मनशांच्या भुरग्यां सांगात रावचो म्हजो संतोश म्हणटा. सोमी जेजू मनशांचो येस जावन जियेलो, सर तरांच्या गरजांनी मनशां तो पावलो. पिडा गुणकण दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फाव जालें. नेनेरान शिकिल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतांच्या पवित्र बाळपणांत मनशां तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसू जेजू बाळक म्हणटा, कितले चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. सांगाता आमी मागता ही भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर पदवी अज्या पितरान उगडापी केले आसता आनी तुजो हात बेसांत कोकललो आसता. तुका पातयेन उलो मारताल्या सगटांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसाबांनी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ जाता तशी संवसारान जावं. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमी तुजे संगता, श्रमित तूं सदैव आनी सदैव फळ जगुशेन जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बाळका, आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका, आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळका लागीं सांगाता आमी मागया. ये अजपांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीचे दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. तुजे इतलें बिरमोतेन बरयलें म्होवाळ काळीज आमचे मागणे स्विकासूं दी आनी इतल्या त्रेगान मागचे करपा आमकां दिवन दी. काड आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण, तुजे कुमोक आनी बसवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुच्या सदां सर्वदा. आमेन. बाळू जेजू, तुवें फाव केल्ल्या सर उपकारांक आमी तुका अर्गां दिता. सांगाता आमी मागता. हे भोव उदार बाळू जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दाय केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारां खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्या काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसा आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयांनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपांच्या इमाचे मारिफा तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे कल्याणांतली दैवीक मजा सोडून दी. सर स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळका जेजूक. आमेन. सर्वीस पोर तुमचे सोवे आसो. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळू. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं.